पवित्र मिसाची भेटे सुरवातेक आमी गायन घेवया A4. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बिणी भावनो, वयर उबारून आमची गरीब काळजां ह्याच देवाक दिनवासूंक आयल्या आनी हेच मिसाचे भेटेन आमी देवाक दिनवासता. आनी आयच्या दिसा खेरीतपणी आमकां देव उगडास करता. आमी दुसऱ्यांक फास मांडिना जावंक, दुसऱ्यांक आमी त्रासान घालिना जावंक आमकां आयच्या दिसा देवाचे आपोवणे. हेच करूंक ह्या आयच्या दिसा आमकां ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. हे पासत बागयो सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. ह्याचे मीस पेटयतात देवाक दिनवासूंक आपल्या काजाराच्या दिसा पासत मार्टिनो आनी सोकोरिना गोमेश. तेच परी ह्या आयच्या मिसांत आमी मागता आग्नेलो विक्टर ग्रेशियस हाच्या आत्म्या पासत सोंपून गेल्यार 3 वर्सां भरतात. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता आमांदा डिसोजा, एडविन क्लेमेंट. जायत्या भाव भयणांनी आपणा पासत मागूंक लायला, तांचोय आमी उगडास करता. कायतानो ब्रिटो बरे भलायके पासत मागूंक लायता. बायरन आराउजो आपल्याक भलायकी मागता. मिनिनो आंद्राद आनी जॉन फुर्तादो हांच्याय इतेसांवा पासत आमी मागता. हे वेळार उगडास करुया जी कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटली आमची भावा भयणां. देवा आमच्या बापा, तुजी मांदावळ कधीच चुकोना. नोश्टें तें सगळें आमचे तावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हें आमी खालते काळजान मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भागयोत पेद्रूचे दुसरे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यान मोळो आगतें जावन
नाच जातोले आनी सृश्टीची दांतू लासून कोट्टोले आनी देवाचो दीस बेगीन पावूंक म्हूण आशेवन रावात. आनी सगळे हे भाशेन सोंपतले म्हणटच तुमचें जिवीत पातकावेण आनी भोक्तिवंत जावंक जाय. आमी नव्या मोडबाची आनी नवे प्रितुमेची वाट पळयता, कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या. थंय प्रमाणीकपण वचतलें. देखून भोव प्रितीच्या भावा भयणींनो, ताकता तितले उमेदीन, निश्कोलपणान आनी गुन्यांवा विणे जिवंक वावरात. ताका रावतना तुमी ताका शांतीन मेळच्याक आमच्या सर्वेस्पराचें मातमेपण तुमचे सोडवणे खातीर म्हूण समजात. देखून तुमी भोव मोगाच्या भावा भयणींनो, तुमकां हांवें शिडकायल्यात म्हणटच चोत्राय दवरात. नाजाल्यार नोश्ट्या मनशाची वांकडी वाट धरून तुमी तुमचें तिरपण सांडून वेशात. उरफाटी आमच्या सोम्या आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी ओळख तुमचे सोवे वाडून दी. ताका मोहिमा आतां आनी सासणाक आमेन. देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा, पिडकेचे पिडके तूंच म्हजो आसरो. पर्वत रचून येवचे आदीं, प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं, सासणांतां सासणा पर्यंत तूं देव. जबाब: सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. मनशाच्या पुता दुवानो चोलाक परतून, ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोरून वेता. अशी तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब: सर्वेस्वरा, पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. उद्गार: मोहिमेवो देव आमचो, तुमची मत उजवाडाव. तुमच्या आपोवण्याचो तितलो उंच परवसो उगडापो तुमकां जावं. तुमचे सवे आसूं. मार्क परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. फारिजियांतल्या आनी हेरोदीच्या पक्षवाद्यांतल्या कांय जाणांनी जेजूक उतराक सांपडूंक ताचेशी धाडले. तांणी लागीं सरून अशें म्हणलें: गुरुजी, तूं सत्यवंत आनी तुका कोणाचीच भिडा ना म्हूण आमी जाणा. कित्याक तूं लोकांच्या तोंडाक पडनाय आनीक देवाची वाट खरेपणी शिकयताय. तर शेजाराक पट्टी फारीक करूं येता की ना? आमी ती फारीक करची की ना? तांची नाळ विद्या ओळखून ताणें तांकां म्हणलें: तुमी कित्याक म्हाका हो फास मांडूंक सोदतात? एक देनार म्हाका हाडून दियात पळोवया.
आनी ताणी हाडून दिलो. आनी ताणें म्हळें, हें रुपणें आनीक बरो कोणाचें? ताणें म्हळें, शेजाऱ्याचें. परतीपालून जेजून तांकां सांगलें, तशें जाल्यार शेजाऱ्याचें तें शेजाऱ्याक परतून दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात. आनी हें आयकून ते अजाप जाले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आमी मनीस असोत आनी खंय ना तर खंयचोय मनीस चुकताच. कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना आय एम परफेक्ट, हांव संपूर्ण अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. आनी सगळीं आमी चुकता आसतना जायते फावट आमकां दुसऱ्याच्यो चुकी सोदूंक, दुसरो चुकता तें सोदून काडूंक, हे चुकीचो सोद लावूंक आमकां एक वेगळीच खुशालकाय भोगता. दुसऱ्या उतरांनी दुसऱ्याक त्रासान घालूंक, दुसऱ्याचेर फास मारूंक. आनी अशें आसतना जेजूच्या काळार अशेंच घडलें. आनीक हे जेजूक येवन विचारतात, आमी पोट्टी फारीक करची वो टॅक्स फारीक करचें की ना? आनी जेजू तांकां एक इकमतीन जबाब दिता. हें रुपणें कोणाचें? बरोवप कोणाचें? शेजाऱ्याचें. आनी शेजाऱ्याचें तें शेजाऱ्याक परतून दियात. जेजून हो बेस बरो जबाब दिलो. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमकांय जायत्या जाणांच्यो अशोकताय खबर आसा. आमी जाणात उमकोच मनीस चुकता आनी चूक आदारता. आनी अशें आसतना आमी जायते फावट ओदीक ताणें चूक आदारची, ताका तो त्रासान पडचो अशें आमचें मन जाता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या दिसा जेजूचो आमकां उलो. आमी दुसऱ्याक फास मारिना जावंक, पूण आमी जसो हांव असोत तशीच दुसरीं असोत. आनीक जरी तर कोणूय चूक आदारता, ताची चूक सोबे माजार सांगूंक न्हय, पूण पोरशी वचून सांगूंक आनी गरज जाल्यारूच सांगूंक आमकां आज देवाचो उलो. जायते फावट हांव म्हणटा हांव सोत जाणा आनी हें सोत हांव गरज नासतना सोबे माजार हाडटा, आनीक म्हणटा हांव सोत उलयतां. मोगाच्या भयणी भावनो, जायते फावट असलीं सोतां आसतात जीं मनशाचें नांव पिड्ड्यार करतात. आनी हें सोत सांगून त्या मनशाकूय फायदो जावचो ना आनीक समाजान दुसऱ्याकूय फायदो जावचो ना, पूण अदीक मनशाचेंय लुकसाण आनीक ताचें नांवूय पिड्ड्यार जाता. आनी असल्या वेळार आमी दुसऱ्यांक फास मारिना जावंक आमकां आज जेजूचें आपोवणें. सगळीं आमी असो हें ओळखून घेवया. आनीक सगळ्यांच्या जिवितान अशोकताय आसा हें जरी तर आमी वळखता जाल्यार आमी दुसऱ्याच्या जिवितान केन्नाच फास मारचें ना. हेंच करूंक आयच्या दिसा जेजूची कृपा आमकां मागुया अशें जावं. C22. भयणीचो रातून आसा, हे पेटोडेत ना बाब तुका. आकाश दवर तुजी दानां, पयली शांती करूं तूं. माफी मागता शांती दिता देवा बऱ्या मोगान बेगो. म्हजी भोगणी करूंक येता.
शांती दिता देवा पेया ओंकार मेगो ओची गोपणी करून घेता. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. काकुटसारा बापा, तुजेर पातयेवन तुका भेटवणी करच्याक हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां बोगस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताची उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दौलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दौलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणीक खराचें रगत. पातकांचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गुट परगटुया. सुम्या जेजू, आमी हो उडो खाता आनी एक काल्स तितलें पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण प्रगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा आग्नेलो विक्टर ग्रेशियस हाची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें 3 वर्सां फाटीं आपोवन गेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जावं.
पुनर्जिवोत्पणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवन धरून उरता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूळेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सोरो आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जजी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. तुका आमी आर्गां दिता. हे म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. हे तुज्या आसण्या पासत जेजू तुका दिन वाचता. असलेच आसणे तुजी पोरजां बगूंक सोदता. हे वेळार हे पोरजेक तुका शेवूंक जायना तरी पूण एक आत्मीक दर्शन तुजे पोरजेक जेजू दी. स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शोल्ल्या परी तांकां भोगूं दी जेजू. आर्गां तुका जेजू. मोहिमा तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजूस. प्रेज यू जेजूस. सर्वेस्परा आमच्या बापा
तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बगोर सोतान आनी कोरण्यांनी तुजे थंय आमचो बाबार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. तुका महिमा, तुका आर्गा वंदो, मिरून कोरी तुका आमचे कीर्तन. उपकारांतून करतां आमी गायन. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. प्रभू जेजू, तूच आमचो प्रभू, तूच आमचो धनी, तूच आमचो समी. हे आमी ओळखून घेता आनी आमचे मनीसपण ओळखून आमची मान वागोवन तुका नमस्कार करता. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. हे वेळार जेजू, ह्याच तुज्या आत्म्यान कुडीन आमकां दादूस करूंक आमी तुजे लागीं मागता. ह्याच तुज्या रोगतान आमी पेखोवणी मागूंक हांगासर आसा. आख्खो संवसार हे कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटा. जीं घायल जाल्ल्यांक, पिडेंत आसलोल्यांक तुजे उमळीक रोगत शिवराय आनी पेखोवणी दी. आनी जीं बरीं आसात तांकां तुज्या रोगतान जेजू सुरक्षीत सांबाळ. क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र क्रिस्ताचे कुडी मोजे तारो. क्रिस्ताचे
तूच मानालो तूं म्हाका वाटा मोरणाच्या वेळार तूं म्हाका तुझे सोबशी तूं म्हाका फळमाय पोवता साकाती तुका वाकांच्या जेजू मोगाडा हे वेळार दर आमची पिडेंत आसलोली भाव भयणांक तुका तुजे सरशी उबारता. तुजे उमोडीक रगत जेजू सगळ्यांचेर शिवराय आनी आमकां पवित्र कर. आख्ख्या संवसाराचेर तुजी जेजू नदर घाल आनीक हे पिडेक तूंच इलाज दी जेजू. उबारता तुका अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, मोझांबीक, आफ्रिका, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमची मडगांवची पवित्र सभा, आमच्या तारवटी भावा भयणांक जेजू सुरक्षीत सांबाळ आनी जी पिडेंत आसात तांकां पेखोवणी दी. हे वेळार उबारता जेजू वेगवेगळे पिडेंत आसलोली आमची भाव भयणां आनी आपणा पासत मागूंक लायतली. कायतानो ब्रिटो, मेनिनो आंद्रात, जॉन फुर्तादो, बायरन आराउजो, एलिस टावारिस, फेनी फेर्नांडीस हांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. हेर आमची भाव भयणां आपणा पासत मागूंक लायतात तांचोय जेजू ह्या वेळार उगडास करता. हेच तुज्या पवित्र रोगतान हो संवसार पेकय. सोन पदवीदार आनी काकुटसर देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अपरमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार कश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ही पिडा निरंतरा खाली येवंक आमी तुजो आदार मागता. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक पिडेस्तांक बेगीनूच इलाज, तांच्या घरच्यांक मनाची शांती, हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच मेळूंक आमी तुजो आदार मागता. आनी जे सोद वर्दे वाटेक आसात ते बेगीनूच पूर्ण जावंक तुजी आमकां गरज.
सोमिया जेजू क्रिस्ता. हे पिडेक लागून जायती भूक पडल्या, बेकारी वाडल्या. असलेय सवे दयाळ काळजा तूं उत्पन्न कर जेजू. आनी जी दयाळ जातात जावं दुडवांचो आदार दिवन, हेर आपलो आदार दिवन तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेरा वावुरप्यांक सुरक्षीत सांबाळ. आमची विदेशान आसलोली, परदेसान आसलोली, तारवार आसलोली भाव भयणांक सुरक्षीत गांव घरा पावय. ह्या पिडेस्तांक आमी भायर आयना जावं आमकां तुजो उजवाड दी. जीं भाव भयणां हेर राज्यांतलीं आसात, आपल्या गांव घरा वचूंक सोदतात, वावराडी भाव भयणां, तांकांय सुरक्षीत आपल्या गांव घरा पावय. आमी आमच्या घरांनी रावून मागणी करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखून घेवंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू.